नमस्कार. बिफोर असेंब्ली स्टार्ट म्हणजे BAS ह्या कार्यावळीन तुमकां सगळ्यांक येवकार. ही कार्यावळ आमी सुरू केली आनी पुराय गोंयभर नॅशनल हायवेचेर आनी आमी चूज केलो ओल्ड नॅशनल हायवे भोंवलो. आतां आमकां कोण मेळ्ळे कितें मेळ्ळें हें सगळें तुमकां जर पळोवपा जाय जाल्यार आमच्या यूट्यूब चॅनलाचेर चला, ताजेर पुराय व्हिडिओ आमी घातिल्लो आसा. आतां तोच व्हिडिओ समअप करपा खातीर आमी तुमच्या मुखार आयल्या. खुबश्या जाणांक वेळ नासता म्हणून पयलीं अर्द्या मिनटा भितर तुमकां सांगता आमी जे पळयलें आनी आमी जो सार काडलो तो एक म्हणजे गोंयकार गायब जाता. नॅशनल हायवे कुशीकच्यान गोंयकार गायब जाता, दुकानांनी गोंयकार गायब जाता, मार्केटांतल्यान गोंयकार गायब जाता. गोंयकार खंय वता हाची आमकां चिंता आसपाक जाय आनी आमकांच न्ही, जे विधानसभेन बसल्या, जे 40 लोक बसल्या तांकांय तितलीच चिंता आसपाक जाय. आनी तांणी कितें करचें जाल्यार पॉलिसीज करच्यो पडटल्यो जाका लागून गोंयकार गायब जावप स्टॉप जातलें. दुसरी गजाल, दर एक 100 मिटराचेर किंवा 200 मिटराचेर वेगवेगळे विशय आसता आनी लोकांचे ते विशय जर सुटावे केले जाल्यार आमी जशें म्हणटा रामराज्य म्हणटा किंवा गूड गव्हर्नन्स म्हणटा किंवा बरो सरकार म्हणटा तो आमी दिवपाक शकतले. सो हे पुराय व्हिडिओ तुमी पळया आनी आमी तुमकां सांगतले विशय खंयचे आसा. पूण तुमकां जर वेळ ना जाल्यार ह्या इतल्या जातून समअप करता की बिफोर असेंब्ली स्टार्ट्स ह्या विशयांचेर सरकारान नदर दिवपाक जाय. आतां जर तुमकां वेळ आसा जाल्यार बसा आनी पळया. आमी सुरू केलें पोळेच्यान. पोळ्या गेल्या उपरांत आमी पळयलें की थंय मातशे कॅमेरा दिश्टी पडले जाल्यार थंयचे एक्सायज वाले आनी पुलीस आबूज जावपाक सुरू जाता. आतां कित्याक आबूज जावपाक सुरू जाता हेजें उत्तर तांकां खबर आसतलें आनी आमकांय खबर आसा. पूण आमी म्हणपाक शकना कारण खुबशे वेळा आमचे कडेन तेन्ना सॉलीड प्रूफ ना. पूण आबूज जावपाक सुरू जाता. आमी पळयलें जेन्ना आमी एक्सायजच्या कुशीकचो बोर्ड जेन्ना शूट करता तेन्ना एक्सायजवाले येवन विचारपाक लागले आनी सांगपाक लागले तुमकां शूट करपाक एलावड ना. आमी जेन्ना तांकां सांगलें की कायदो दाखय की आमकां बोर्ड शूट करपाक एलावड ना तेन्ना ते ओगी बसले. सो ही पुराय पोळ्या बॉर्डरा वयलो भंय ही एक गजाल आसा जी विधानसभेन डिस्कस जावपाक जाय. कारण ही बॉर्डर म्हणजे फक्त बॉर्डर न्ही, हें गोंयचें तोंड. दक्षिणे वटेंतलें गोंयचें तोंड हांगच्यान समज आमी कंट्रोल करिना जाल्यार गोंयच्या पोटान कितें वतलें तें तोंडांतल्यानूच वता. सो आमकां जर कंट्रोल करपा जाय आमच्या पोटान कितें वतलें, गोंयच्या पोटान कितें वतलें, गोंयच्या इंटेरियर भागांनी कितें वतलें किंवा गोंयच्या भायर कितें वता तें आमकां ह्या बॉर्डरीचेर चॅक करचें पडटलें. कारण आनी हो मुद्दो सरकारान घेवचो पडटलो. थंयच्यान मुखार आयले आमी फुडें येत रावले आनी आमी ओल्ड हायवे धरलो आनी 2-4 मुद्दे आमी काणकोणचेच सुरवातेक सांगता. एक म्हणजे पैंगिणी. पैंगीणच्या लोकांक दिसता की हांगा नवीन प्रोजेक्ट येवना ताका लागून हांगा रोजगाराच्यो संदी ना. आमी खुबशे फावटी म्हणटा की काणकोणचो लोक तुका मडगांव दिश्टी पडटा, पणजे दिश्टी पडटा, बाकीच्या शारांनी दिश्टी पडटा. हांव म्हणटा कोणीय मेळ्ळ्या काणकोणकार मेळटलोच तुका खंय गेलो जाल्यार. तो कित्याक मेळटलो, ताका गांव कित्याक सोडचो पडटा हाचे फाटलें कारण कोणेच सोदपाक ट्राय करूना. थंय समज रोजगाराच्यो संदी आशिल्ल्यो जाल्यार तांकां काणकोण सोडचें पडपाक ना. आमी अशें म्हणना व्हडले व्हडले प्रोजेक्ट हाडा, व्हडली जमनी काडून कोणाक दिया म्हणून. तरी पूण बारीक सारीक प्रोजेक्ट, बारीक सारीक रोजगाराच्यो संदी थंयच क्रिएट केल्यो जाल्यार कोण इतलो बरो वाठार सोडून वतलो. काणकोण, सांगे, सत्तरी, पेडणे, केपें सारके वाठार अशे आसा जाका आमी स्वर्ग म्हणटा आनी पावसान तर स्वर्ग दिसता. सो असो स्वर्ग सोडून कोण त्या शारांनी त्या ट्राफिकान, कोण म्हणटा पणजे स्मार्ट सिटीन गाडी मोडटा, गाडी तुडटा अशा गजालींनी वतलो. सो लोक काणकोणांत रावता आशिल्ले. हे विधानसभा सत्रांत खंयच्यो मागण्यो आसच्यो दिसता तुमकां हांगच्यो काणकोणच्यो? हांगा कितें उद्योग येवचे पयलीं स्थानीक लोक आडयतात. कितें IIT आयली आनी कितें आयलें आसा थोडे हिते संबंदी आडयता. मागीर रोजगार वाडोवपाक चान्सीस ना. आमी हांगाच रावपाचें. फिल्म सिटीक एक विरोध जाता सध्या. हय, खंयचे प्रोजेक्ट येता जाल्यार हांगा आडयतालो. कोण ना कोण. हे काणकोणा हय, काणकोण वचत न्ही रोग आसा तो. काणकोणाय आडयता. हय, सगळे कडेन. मागीर कितें रोजगार वाडपाक चान्सीसच ना. सो आतां हांगचे रोजगार खंय सोदता युवक? हांगचे युवक आतां एक तर आमगे लोक आसता सगळे हिंदू मडगांव आनी बाकी कम्युनिटी आसता ती सगळी लंडन भायर न्ही बोटीचेर किंवा अशें. आमी हांगा अवयना बापूयना आमगे परिस्थिती अशी हांगा. सो सरकारा मुखार ही एक चॅलेंज आसा आनी विधानसभेन हाजेर खरें म्हळ्यार चर्चा जावपाक जाय की रोजगाराच्यो संदी आमी दिता आसतना काणकोणाक
थंयच्या थंयच रोजगार कसो निर्माण जातलो, जाका लागून काणकोणचे युवक काणकोण सोडून भायर वचपाक पडपाना तें आमकां पळोवचें पडटलें. काणकोण वता आसतना आमी पळयलें की वाटेर हायवेचेर पुलीस उबे आसा. प्रत्येक गाडयेक आडयताले ते बरें करता, डॉक्युमेंट चॅक करता, हें आसा तें आसा विचारता, गाडी चॅक करता, बरें करता. मातशे ओल्ड हायवेचेर येवन ते चॅक करिना की हायवे कुशीक इल्लिगली माजळेच्यान येवन लोक नुस्तें विकता तें कित्याक चॅक करिना. पुलिसांनी तेंच समज केल्लें जाल्यार गोंयकार जी नुस्तें विकपी आसा, ज्यो बायलो आसा, ज्यो मार्केटांनी बसता, तांकांय खंय तरी न्याय मेळटा आशिल्लो. हें सगळ्यान बारीक मार्केट काय कितें नुस्त्याचें हांगाच सोंपलें. रस्त्यार विकता खंय ती हांगा खंय विकता बेकायदेशीर विकता. राव तुजे कडेन पयलीं येता मागीर तिजे कडेन येता. हें खरें मार्केट. हें खरें मार्केट आनी पळय आतां बसताय ती बेकायदेशीर बसताय आनी ती ऊट म्हणल्यार आमकां शाणेपण सांगता आजू बाजू लोक सवाय बुक्या नुस्तें तेमकां मेळटा न्हू मजा करपाक मेळटा तिकडे पूण आमची वाटे येताय झगड्याक ना आमच्यान ना इलाज तोंड बंद करून बसपाक जाता. तुमी कितले वर्सां जाली हांगा? आमी आतां इकून हांव येवंक लागले 40 वर्सां जाली. तेजे पयलींसान सगळे लोक बसताय. कितें म्हणल्यार चड दिसता 100 वयर जालें दिसता लोक इकून बसताय म्हणल्यार आतां हांव म्हागेली 40 वर्सां जाली. ते कोण काडिना त्या कारणान कितें तूं नुस्तें घेवंक गेल्यार तुका तेमगे फकाण केली 2 नुस्तें चड मेळ्ळें जबरदस्त गेले वाटेर बसली म्हणटकीर तेमगे घालता न्हू माजळेच्यान येता कर्नाटकांतल्यान येता. ती आमकां शाणे पडटा एक बीन बुटी हाडना 2 4 बुटी व्हडले हाडटा पिकअपी म्हणून आनी मेळत ती बसता आनी सवाय दिता दिसता ती सवाय दिता आनी आमगे म्हारग हाडले मागीर कोण खाता. सारकें राव तुजे कडेन येता. रस्त्यार बसले जाल्यार गाडयांकूय त्रास जाता. हांव कोणाचेंच नांव घेना पूण थंयचे थळावे आमदार आसूं मंत्री आसूं जे ते हायवे यूज करता तांकां हें दिसपा जाय की बाबा आपूण ओल्ड हायवेच्यान गेले उपरांत हे नुस्तेकार जे हांगचे न्ही कर्नाटकांतल्यान येता आनी गोंयच्या नुस्तेकारांच्या धंद्याचेर अतिक्रमण करता तांकां आडोवपा खातीर कितें तरी पॉलिसी जाय. तुमकां मार्केटान बसपाचें आसा तुमी मार्केटान बसा. कारणूय तशेंच आसा जे आमी फेस करता जे टॅक्स पे करता जे कायद्यान वता तांकां त्रास सोंसचो पडटा आनी जे टॅक्स पे करनासतना आपल्या मना प्रमाणे करता तांकां कायदो लागना आनी ते बिंदास थंय बसता. आतां तांकां कोण संरक्षण दिता हें काणकोण पुलिसांनी उत्तर दिवचें पडटलें की तांकां दिसना काय म्हणून. आनी हांव हो प्रश्न हाज्याय खातीर काडटा की भारतीय न्याय संहिता हो जेन्ना इम्प्लिमेंट जालो जुलय 1 तारखेक तेन्ना 2 केसी रजिस्टर जाल्यो एक मडगांव आनी एक पणजे आनी दोनूय केसी रस्त्या कुशीक विकपी वेंडरांचेर आशिल्ल्यो. आतां बारीक लोकांक बूक करा ना करा हो वेगळो विशय आशिल्लो पूण ह्याच लोकांक जेन्ना तुमी बूक करता तेन्ना हें रस्त्या कुशीक बसून आमच्या ट्रेडिशनल नुस्तेकारांक त्रास करपी लोकांक ह्या आनी ते बी गोंया भायल्या लोकांक तुमी कित्याक एलाव करता. तुमी कॉमेंट सेक्शनान सांगा आमकां की तुमकां कितें दिसता तें. घडये आमी रॉंग आसूं शकता. खुबशे जाण म्हणटले की आमकां सवाय नुस्तें मेळटा रस्त्या कुशीक विकूनी म्हणून. खुबशे जाण म्हणटा माजळे म्हणून कितें गोंयच्या भायर चड ना ते अशें गेले जाल्यार माजळे पावता आमचो गोंयचोच वाठार सो आमकां दिसता म्हणून. तोय तुमी कॉमेंट सेक्शनान सांगा कारण म्हजें ओपिनियन ते तुमचें ओपिनियन आसपा जाय अशें आमकां दिसना. पंचामृता फोर्टिफाइड राइस. फोर्टिफाइड यानी प्लस F साइन. पंचामृता फोर्टिफाइड राइस में होते हैं आयरन, कैल्शियम, जिंक, फॉलिक एसिड, विटामिन A, B जैसे 9 तरह के मिनरल्स जो देते हैं संपूर्ण पोषण. पंचामृता फोर्टिफाइड राइस यानी संपूर्ण पोषण स्वस्थ जीवन. अब घर घर में पंचामृता. मातशें तुजे फुडें गेले जाल्यार आमी मेळ्ळे अशा एक जमातीक. जमात म्हणटा कारण इट इज अ कम्युनिटी. ती कम्युनिटीनी हाज्या पयलीं पासून गोंयची सभ्यता आयडेंटिटी राखून दवरिल्ली आसा. तुमी खंयच पळोवचें ना की आमचो खंयचोच मोटरसायकल पायलट खंयच्या इल्लिगलिटीन हाज्या पयलीं बी आनी आतां म्हणसर इनवॉल्ड आसा. पूण त्याच मोटरसायकल पायलटांक सद्या स्वताच्या हक्का खातीर लढचें पडटा. 2 विशय आसा. आतां पायलटां खातीर जे कोवीड टायमाचेर जे मेळपाचें आशिल्लें रेम्युनरेशन 5,000 रुपयाचें तें मेळूं ना. पैंगीणच्या पायलटांक तरी मेळूं ना. ते म्हणटा आमी अर्ज दिल्ले ते घेतले आनी बोट दाखयता इजिदोर फेर्नांडीसां कडेन द बॉस काणकोणचो ताजे कडेन ताणें घेतलें आनी ताणें खंय दिवना आजून म्हणसर तांकां पावूं ना. आतां इजिदोर गेलो रमेश तवडकर आयलो तांणी हें लक्ष दिवपा जाय. आनी दुसरें म्हणजे पायलटां खातीर जी
मंथली पेन्शनाची स्कीम आशिल्ली जी मनोहर पर्रीकरांच्या वेळार सुरू केल्ली ती बंद जाल्या. ती स्कीम परत सुरू करपा जाय. मंथली 2000 रुपयाची तांकां स्कीम आशिल्ली ती जर स्कीम चालू केली जाल्यार तांकां बऱ्या पडटलें. सद्या जे तरेन म्हारगाय आसा, जे तरेन पेट्रोल म्हारग आसा, जे तरेन पायलटांक भाडी मेळना ते तरेन पळयत जाल्यार हे 2000 रुपया तांच्या खातीर भोव मोलादीक ठरतले. 8 महिन्याचे आमचे घेतले. हां 8 महिने पेन्शन 8 महिन्याची सायन बी मान सगळे स्टॅम्पाचे न्यू स्टॅम्पाचे बोट बी फिंगर मान घेतले. हां आमकां पयशे बी काय ना स्टॅम्प मारले सायन मारले म्हणटा येवपा जाय न्ही पयशे. वन टायम पेन्शन काय 4 महिन्याचे पेन्शन आतां सद्या पेन्शन मेळना तुमकां. पेन्शन बंद जालें. सुरू आशिल्ली स्कीम सुरू आशिल्ली पर्रीकर आसतना सुरू आशिल्ली. पर्रीकरा फाटल्यान ती गेली मागीर. खंयची स्किमी अंडर DSSY अंडर पायलट पेन्शन पायलट पेन्शन स्कीम. आनी पळय आमकां सगळ्या स्टँडार गोंयभर 5,000 दिले. हय कोरोना टायम आमी बेकार आसा म्हण 5,000 पर हेड पर पायलट. हां आमकां एकट्या पायलटांका दिले ना. कोण विचारपा बी आयले ना. आमी आसा काय मेल्या म्हणून विचारपा आयला ना. MLA बी आयले ना. कोण येयले ना. पैंगीणकाराचेर रागार कित्याक सरकार. हो आमगेलो हो आशिल्लो इद्दोर फर्नांडीस इजिदोर तो आशिल्लो. हय ताणें म्हणपा लागलो मेळना न्ही आपणा असं न्ही आपणा तो तेन्ना MLA आशिल्ले. ताणें फॉर्मां सगळे पायलटांक घेतले. फॉर्म बंद घेतले. सायन मान घेतले. पंचायती वन आमी सगळे लावन घेवन फोटो बिटो मारले. फोटो आयले. फोटो मारले. मागीर म्हणपा लागले रिपोर्टर आशिल्ले ते म्हणपा लागले घाल फाल्यां पेपराचेर घाल म्हणपा. तो रिपोर्टर म्हणपा आमी गांवचेच तेव्हा आमी घालपा ना. तांकां पयशे मेळ शिवाय पयशे पयलीं घालून कोतात काम पडटा. ताणें घालना. वॉलर म्हणपा ताका रिपोर्टरान घालना आमगे सारके. रिपोर्टर सारके आसता. रिपोर्टर सारके आसा. रिपोर्टर म्हणपा सर म्हणपा लागले तांकां पयशे मेळचे पयलीं घालपा ना म्हणून. पेपराचेर येयले म्हणटा येयले पयशे मेळ्ळे पायलटाक पयशे येयले. सगळ्यांक दिसतले मेळ्ळे पयशे म्हणून. आतां ते पडले 5,000 उरले तुमचे आनी पेन्शनाचे सगळे उरला. तेन्नाच्यान सगळे एरियर दिले जाल्यार तुमकां कितलेशेच पयशे दिवपा पडटा. कांय दिले ना. हॉस्पिटल काय ना. दुसरी गजाल म्हणजे पायलटांक आपली गाडी रिपेर करपा खातीर 5,000 रुपया मेळटाले ते सद्या मेळना आनी ताका लागून खुबशे जाणांक मातशे जड वता. सो ह्या विधानसभा सत्रान बिफोर असेंब्ली स्टार्ट्स आमी रिकमेंड करता की हो विशय विधानसभा पटेलाचेर कोणे तरी काडचो. जे आमचे व्हिडिओ पळयता तांणी काडचो. जे व्हिडिओ पळोवन जेंचे कडेन आमदार लागीं आसा तांकां सांगून काडचो. पूण म्हाका दिसता 40तले मिनिमम 20 तरी लोक हे व्हिडिओ पळयतले आमदार आनी ते तांचे भितरलो एकटो तरी हो विशय काडटलो. मागीर फुडें आयले आमी आमी पयले दियेतले अंधेला म्हणून एक म्हणणे आसा. म्हणजे लॅम्प पोस्टाचे सकयल खंय कांय जाग्यांचेर काळोख आसता. तशी परिस्थिती आसा कुंकळ्ळेची. युरी आलेमांव हे विरोधी पक्ष फुडारी आनी ते बरे भशेन पुराय गोंयचे विशय काडटा. पूण तेंच्याच मतदारसंघातलो एक म्हत्वाचो विशय आसा ताका तोडगो काडपा खातीर ते अकार्यक्षम ठरल्या. आनी तो मुद्दो म्हणजे असो की कुंकळे बाजार जर पळयत जाल्यार कुंकळे बाजारांत खूब वर्सां पयलींची दुकानां आशिल्लीं. हे कुंकळे म्युनिसिपालिटीन ठरयलें की ह्या दुकानांक आमी रिहेबिलिटेट करुया आनी तांकां मोठो एक बरो कॉम्प्लेक्स बांदून दिवया म्हणून. सो कॉम्प्लेक्स तर जालो. दुकानवाल्यांक दिसलें की बाबा आमी खंय तरी वचून त्या कॉम्प्लेक्सान वतले म्हणून आनी थंय सेटल जातले रिहेबिलिटेट जातले. पूण पळयत जाल्यार खंय हे आमी थंयच्या दुकानदारांनी सांगिल्ली गजाल पळयत जाल्यार खंय कुंकळे म्युनिसिपल कावन्सिलान तो कॉम्प्लेक्स कॉमर्शियली ऑक्शन करून दिलो आनी ताका लागून जे दुकानदार आसा ते आजुनूय दुकानांनीच बसता. घडये तांची दुकानां अशे परिस्थितीन आसा की तांकां रिपेर करपा खातीर चड खर्च पडटलो. त्या रिपेरा परस नवी दुकानां घेतल्यार तांकां सवाय पडटली. अशे परिस्थितीची दुकानां आसा पूण ते आजुनूय थंय धंदो करता. ही जी बिल्डींग दिश्टी पडटा फाटल्यान ती दिश्टी पडटा ही बिल्डींग जी आशिल्ली ती आमगेली हांगा पयलीं आशिल्ली ती आमचे जे ही ओल्ड दुकानां जी आसात रस्त्याची उजवे सायडींतल्यान ताच्या रिहॅबिलिटेशना लागून बांदिल्ली सुरवातीक. म्हणजे पयलीं फावंडेशन जें जाल्लें कालांतरान कशें जालें वेगवेगळी सरकार बदलत गेली. म्युनिसिपालिटीचे लोक बदलत गेले त्या प्रमाणे ती बिल्डिंगेचे हाल्ली म्हणजे एक वर्सभर पयलीं ती कॉमर्शियल कॉम्प्लेक्स म्हण केलें. आनी ते बिल्डिंगेचो मुद्दो आशिल्लो ही बिल्डींग बांदतकीर ही सगळी दुकानां जी रस्त्याच्या बाजून आसात रोड वायडिंगाक लागून ही सायड काडपाची आनी कंप्लीट हायवे पसून जो आसा डावटच्यान थंय पर्यंत आसता ती रुंद जावपाची आनी हांकां थंय शिफ्ट करपाचें. ताजे नंतर हो विशय मातसो राजकीय पद्दतीन गेलो आनी आमची जी हे पयलींची जे जुनी दुकानदार आसात जवळ जवळ 22-23 दुकानां आसात हांचेर हो अन्याय असो जालो.
ताणी मागीर सांगलें म्युन्सिपाल्टीची ताणें ऑप्शन बी सुरू केली आनी ताणें मागीर म्हणलें की ही ऑलरेडी आमगेली हाजी कसली कॉमर्शियल कॉम्प्लेक्स केला, तुमकां हांगा रिहेबिलिट करपाक आमी ही दुकानां काडची ना. पूण आमकां 100% खात्री आसा, कित्याक जशी लोकवस्ती वाडटा, जशी गाडयो वाडटात, जशी रहदारी वाडटात, तशें तशें रोड वायडींग जावप नवी नवी हाजे पद्दतीन तें जावपा जाय. आनी मुखार कितें जातलें, काही वेळान ही अकस्मात गव्हर्मेंटाची खंय तरी एक PWDंतल्यान मागीर कॉन्ट्रॅक्ट काडटले ही दुकान काडपाक म्हणटले. आनी तेन्ना जेन्ना आमचे दुकानदार आसतले तांकां खंय वचप हो एक व्हडलो विशय आसा. युरी आलेमावा कडेन मागणी आसा की तांणी हो विशय धदास लावचो म्हणटा तसो लॉजिकल एंडा पण व्हरचो, विधानसभा पटलाचेर काडचो आनी विचारचो की बाबा हो जो कॉमर्शियल नाशिल्लो कॉम्प्लेक्स तो कॉमर्शियल कसो जालो. आनी एक घडणूक आमी वता वता सांगता, आमी तेन्ना शूट करी तेन्ना एकटो आमचेर आड्डोवपा लागलो आनी विचारलें बाबा कितें जालें. तो म्हणलो आपल्या दुकाना वटेन शूट करूं नाका. आतां ही दुकानां ती न्ही जी आमी रिहेबिलिटेट करपाची उलयता, आनी दुकानां ती वेगळी आसा ती. ताका विचारलें कितें जालें बाबा, मागीर कळ्ळें की तो थंय मटको घेतालो म्हणचो. कुंकळे पुलिसांनी तेंय पळोवचें की हांगा मटकेकारांक मातसो भंय सुरू जाला मिडियाचो. आनी आमी हें शूट करता आसतना 4थ्या फावटी लायट गेल्ली आसा. सो आमी सद्या आसा फातोड्ड्या वाठारांत आनी शूट करता. सो मागणी आसा ही जी लायटाची लिपाछपी चल्ल्या त्याचेरूय विशय काडचो आनी खास करून विजय सरदेसायान विशय काडचो, कारण ताज्या मतदारसंघांतल्यान आमी उलयता. ही लायट येता वता कशी ती लायटीचेर विशय काडचो. घडये आमचे कडेन एक बारीकशी लायट आसा म्हणून आमच्या तोंडार लायट पडटा खुबश्या जाणांक सद्या, नाल्यार काळखान बसचें पडटा. पावसाक लागून लायट वता काय कित्याक लागून लायट वता, पूण लायट वता तर खरी फातोड्ड्या ताजो विशय काडचो. मागीर फुडें आयले आमी आनी एक म्हत्वाचो विशय सद्या मडगांवचो जो पोन्नो बस स्टँड आसा थंय एक्टिविटी आतां न्ही पयलीं पासून चलता. थंय आमी पळयलें की बसी येता, बसी चालू आसा आनी थंयच्यान मागीर नंतर कदंबा बस स्टँडाचेर वता. साश्टीकारांचे हार्ट म्हणटा पळय आमी की कॉमर्शियल स्पेस जी बाजारकारांची स्पेस आसा ती म्हणजे मडगांवचो पोन्नो बस स्टँड. आतां थंय कितें जाल्लें आसा की आजूबाजूची स्कुलां आसा, ताका लागून जी ट्रॅफिक जॅम जाता तेन्ना खंय अशें ठरयलां, हें आमकां थंयच्या रिक्षावाल्यांनी सांगलां की सद्या थंय पार्किंग स्पेस करची स्कुलां खातीर, जी बरी गजाल, कारण पालकांक त्रास जाता, भुरग्यांक त्रास जाता आनी थंयच्यो बसी काडच्यो आनी व्हरच्यो. आतां केन्ना जातलें, एक सकाळीं जातलें, दनपार जातलें, सांजचें कांय जावचें ना. तरी पूण तो पुराय बस स्टँड मागीर खाली उरतलो. एक गजाल, ताका 2 पैलू आसा. एक गजाल म्हणजे पार्किंग स्पेस करप गरजेची, स्कुलां खातीर गरज आसा, मान्य. पूण तेजे उपरांत मागीर कितें, हो बस स्टँड बंद जावप ताजेर रिपल इफेक्ट आसता. खंयच्याय गजालीचेर एक इकॉनॉमीक रिपल इफेक्ट आसता, आमकां जे दिश्टी पडना. बसी ना म्हणजे लोक ना, लोक ना म्हणजे रिक्षाकारांक भाडी ना, रिक्षाकारांक भाडी ना म्हणटकर थंय रिक्षाकार रावचे ना, थंय रिक्षा मेळना म्हणटकर थंयच्या दुकानांनी लोक येवचे ना. सो लोक ना म्हणून धंदो ना किंवा धंदो ना म्हणून लोक ना, अशें एका विशियस सर्कलान मडगांव वचपाचें आसा. आनी खास करून मडगांवचें जे आमी हार्ट म्हणटा तें वचपाचें आसा. ते सर्कल वाटयतलो जाल्यार खंय तरी सरकारान आनी खास करून हालीं भाजपाक जॉयन जाल्ले दिगंबर कामतीन ह्या विशयाचेर विधानसभेन आवाज उठोवपाचो किंवा तांणी आपल्या लेवलाचेर सोल्युशन काडून लोकांक सांगपाचें की बाबा हो प्रश्न आसा. कारण आमी रिक्षावाल्यांक कडेन उलयले, 40-50 वर्सां ते थंय रिक्षा घेवन आपली पोट पाणी सांबाळिल्लें आसा. तांणी ताजेर आपलो पुराय संवसार केला, आपल्या भुरग्यांक वयर काडल्या, भुरग्यांची लग्नां करून दिल्लीं आसा. ते विचारता की बाबा आमकां हें बंद जालें जाल्यार आतां घरा रावचें पडटलें, कारण आमचे कडेन दुसरो स्टँडूय ना आनी आमकां दुसरो धंदोय करपाक कळना, कारण आमी जल्मभर होच धंदो केला. रियल आसा तशें. ओके, हे आमचे बस स्टँडा थ्रू लोक येता न्ही, तेजेर आमचें भाडें. हय. आतां हे पार्किंग प्लेस जालें म्हणल्यार ते गेले म्हणल्यार हांगा बस स्टँड उरूंक ना. हां, मागीर कितें करतले, तशें जातलें. मागीर तुमची भाडी सामकी कमी जातली. सारकी कमी. बस ना जाल्यार आमकां त्रास जातलेच न्ही. बस आसा म्हणून आमकां धंदो आहा. बस आहा म्हणून लोक वर येता, हिंगसून वर येना जाल्यार जावपाना न्ही. सो अशें पुराय यात्रेन म्हटलें जाता आमी फुडें पावले आनी फुडें वचून वेगवेगळ्या शहरांनी वचून वेगवेगळे विशय काडल्या. तुमी आमचो गोवा न्यूज हबाच्या यूट्यूबाचेर हो एपिसोड पळया, BAS बिफोर असेंब्ली स्टार्ट्स, तातूंत तुमकां कळटलें. सो आय विल सम अप 2-3 गजाली. गोंयकार खंय गेले,
गोंयकाराचे धंदे आमी पळयले मारवाड्यांनी घेतल्या, राजस्थानांनी घेतल्या, नॉर्थ इंडियनांनी घेतल्या. सुरवात जाली पयलीं कितें की चल थोडे जे धंदे आमी करिना ते तांणी करपाक सुरवात केले. आमी पयले मिठाईच्या दुकानान पयलीं भैया आसताले, फायन, आमचे कोण मिठाई करना, मिठाईची दुकानां गेली. नंतर आमी पळयलें की इलेक्ट्रिकल शॉपान मारवाडी, नंतर पळयलें आमी भुसारी शॉपांनी मारवाडी, आमी पळयलें की बाकीचीं शॉपां म्हाका आतां याद जायना पूण जशीं बाकीचीं शॉपां आसता तातूंत मारवाडी. म्हाले तर गेलेच आमचे वचत तर भैया म्हाले जाल्ले आसा. मागीर दिल्ली से हू म्हणटात तो खंयच्यान येता खबर ना, तेय धंदे गेल्ले आसा. गोंयकारूय धंदे करिना आनी गोंयकार आपलीं दुकानां काडून हांकां दिता. ताका लागून पुराय हायवे वयल्यान हळू हळू करून गोंयकार गायब जाता, गोंयच्या धंद्यांनी गायब जाता. आनी जे बारीक सारीक धंदे करता गोंयकार तांकां अशे प्रॉब्लेम, जशे नुस्तेकार आसा तांकां प्रॉब्लेम, बाकीचे बिजनेसवाले आसा तांकां प्रॉब्लेम. पूण त्या प्रॉब्लेमाक लागून लोक आपलीं दुकानां काडून दिता आनी म्हणटा बाबा फुडें तुमी चलया, मारवाड्या कडल्यान कितें तरी रेंट मेळटा ते घेता आनी ओगी रावता. आनी ताका लागून ही चिंतेची गजाल आसा. आनी म्हाका एक गोंयकार म्हणून दिसता की ही चिंतेची गजाल आसा की गोंयच्या दुकानांतल्यान, गोंयच्या हायवे वयल्यान गोंयकार गायब जाता. तर गोंयकारांक परत कशें हाडप हाजे खातीर धोरण करचें पडटलें. सरकारान आपली पुराय म्हणजे अराजकीय अपॉलिटिकल स्टँड घेवचो पडटलो. कोणें कितें सांगता तें आयकचें पडटलें आनी ताका लागून स्टँड घेवचो पडटलो. पूण हळू हळू करून आमचें गोंय सद्या गोंयकाराच्या हातांतल्यान वता. तुमी इंस्टाग्राम ओपन करून पळया, आमी जमनी विकपा लागल्या, घरां विकपा लागल्या, फॉर सेल प्लॉट, हे इतले ते तितले वचत थंय चल्ला. हांव म्हणना कोणाचे सरनेम घेवन किंवा खंयचे, म्हाका खबर आसा आमी भारताचे पार्ट म्हणून, पूण तें आसतना आमची एथनीक जी आयडेंटिटी आसा, आमची जी ओरिजिनल आयडेंटिटी आसा ती आमी वगडावंक शकना. गोंयकार हायवे वयल्यान गायब खंय जाता तें शोध घेवचो पडटलो. कित्याक जाता तो शोध घेवचो पडटलो. पॉलिसीज काडचे पडटले, कायदे काडचे पडटले. तेन्नाच आमी विधानसभेन ह्या गजालींचेर डिस्कस करून हो मुद्दो काडचो पडटलो. घडये जर कायद्यान बदल जाय जाल्यार कायदो बदल करा, पूण गोंयकारांक हायवे वयल्यान वाचया, परत हाडा. आतां कोण गोंयकार ह्या मुद्द्याचेर हांव परत येवचो ना, कारण ज्या मनशाचेर थंय शॉप आसा आनी पयलीं पासून शॉप आसा ताका तरी गोंयकार माना. मागीर तुमचे ते पोगो धरा किंवा आनी कोणी धरा, हांव सरनेमारसून वचना की हो सरनेमवालो गोंयकार किंवा तो सरनेमवालो गोंयकार. ज्या मनशाचे पयलीं शॉप आशिल्ले ताका परत शॉपान हाडा. हांव म्हणना मारवाड्यांक धांवडून घाला, पूण कितें तरी एक पर्सेंटेज आमकां आसचें पडटलें जाका लागून गोंयकारूय दिश्टी पडपा जाय. गोंयकार सद्या उरले ते कांय रेस्टॉरंटांनी ते रेस्टॉरंट चलयता ते बी हळू हळू आतां गायब जातले. तुम्ही पळयतात गोवा न्यूज हब आनी खाशेली कार्यावळ तुमचे मुखार घेवन आयल्या बिफोर असेंब्ली स्टार्ट्स. आनी मजा म्हणजे कार्यावळ सोंपत आयली तरी पूण लायट येवना. लायट केन्ना येतली खबर ना आमकां. लायटीच्या विशयी डिस्कशन करचें आनी गोंयकारा विशयी डिस्कशन करचें. पळयत रावत गोवा न्यूज हब. आनी वचचे पयलीं आमी हेजे एंडाक तो बिफोर असेंब्ली स्टार्टाचो व्हिडियो घालता तो मातसो पळया पाशयेसान. आनी कॉमेंट मारा. कॉमेंट मारता आसतना सेन्सिबल कॉमेंट मारा. ज्यांची कोणाचे फेक प्रोफायल आहा बी ते कॉमेंट मारनाका, रियल प्रोफायलान कॉमेंट मारा. कारण आमकां कॉमेंट मारपाक फ्री आसा, पूण तुमच्या कॉमेंटाक लागून लोकांचे ओपिनियन जावपाक शकता. पळयत रावात गोवा न्यूज.